Isakche surbuzon, tuka doniate betoita, sonkostani sotantuka, uskia kontin sotantuka, kushal ponan sotantuka, sogle korin sotantuka. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्मेची नावी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा बापा समोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळे आसूं. मोगाच्या बाबांबडीनो बागयोन आगोस्तीन अशें म्हणटालो, You have created us, O Lord, for yourself, and our hearts are restless until they find rest in you. तुवें आमकां रोसलें सुमया तुजे खातीर आनी आमच्या काळजांक शांती ना बगोर तुजें सवें. हेंच कितें जेजू आयज आमकां शुभ वर्तमानान म्हणटा. सगलीं तुमी खोस कोत्तात ओज्याच्या बारा खाला आसात ती म्हजेशी यात आनी हांव तुमकां शांती समाधान दितां. ह्या जेजूचे उतरांचेर विस्वासून आमचे सगळे आटेविटे, आमचे संकोश्ट, आमचे प्रस्न जेजू मुखार आमी हाडुया. हे मिसांतल्यान जेजूक आमी उबारुया आनी ताजे कडसून आमकां खरी शांती, खरें समाधान आमी घेवन शांती समाधानाचे दूत ह्या संवसारान आमी जावं, ताजीच कृपा आमकां जण एकल्याक ह्या मिसांत मागून घेवया. आनी आमची भेट देवाक मानता तसली जावं. पयली सुवातेर आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून आमच्या पातकांची दूख धरून खालतिकायेन देवा लागीं बोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्ववेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी सगळीं आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. सुमया काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सुमया काकलूत कर. महिमा देवाक पुंसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार कोत्तांव, आमी तुका दिनवासतांव. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटांव. सुमया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता, सुमया देवा देवाचे शेळये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय, आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं इस्वर, एकलोच तूं परमेस्वर. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतलीं तुवें आमकां सोडयलें, तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. जाकारिसाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, सियोनाचे दुवे एकदम खुशाल जा, जेरुसलेमाचे दुवे आनंदाचे उल्हास सोड. हो पळय तुजो राजा तुजेशी येता, तो प्रामाणीक आनीक जैतिवंत, तो बोलो आनी गाडवार बसून येता. गाडवाच्या पोरार मुणगे गाडवाचे कोचराचेर बसून येता. एफ्रायमाच्यो गाडयो
आनी जेरुसलेमाचे घोडे तो नाच करतलो. झुजाचो धोणू तो मोडटलो. राष्ट्रांक शांती परगडटलो. ताचें सम्राज्य एका दोर्यातावन दुसऱ्या दोर्यापर्यंत आनी नदीचे देगेर तावन पृथ्वीच्या शिमापर्यंत पावतले. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. देवा म्हज्या राजा, सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. म्हणुया, देवा म्हज्या राजा, सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. देवा म्हज्या राजा, हांव तुजी वडवी गायतां. सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. दिसान दीस तुका दिनवासता. तुज्या नांवाची स्तुती करता. जबाब. देवा म्हज्या राजा, सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. सर्वेस्पोर कितलो कोणवाळो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सट करून चोडटात तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगळ्या आपल्या रचनांक कितलो माये मोगाचो. जबाब. देवा म्हज्या राजा, सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. तुवें रचलाय तें सगळें तुका दिनवासूं सर्वेस्पराक. तुजे भोक्त तुजें वंदन करूं. तुजे राजवटकेची महिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब. देवा म्हज्या राजा, सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. सगळ्यो ताच्यो कन्यो मोगाच्यो. सोकला पटोल्यांक सर्वेस्पोर हात दिता. जुलुमान चपल्यांक तो नीट उबी करता. जबाब. देवा म्हज्या राजा, सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. भाग्योंत पावलून रोमकारांक बरल्यो चिठी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, तुमचें जिवीत कुडीच्या वंडावण्या प्रमाणे न्हय, तुमचें जिवीत आत्मीक जिवीत, कित्याक देवाचो आत्मा तुमचें स्वयं विराट करून येता. खरेंच देवाचो आत्मा तुमचे सगळ्यान नासलो जाल्यार तुमी क्रिस्ताची जावची नासल्यात. ताणें जेजूक मरणांतलो नव्यान जिवंत केला. त्या देवाचो आत्मा तुमचे स्वयं विराट करून येता. अशें जाल्यार ताणें जेजूक मरणांतलो पुनर्जिवंत केला, तोच तुमचे स्वयं येतल्यार आपल्या आत्म्या वरवीं तुमचो विनाशी करी नव्यान जिवंत करतलो. म्हणटच भाव भयणीनो, आमकां कायदे आसात खरे, पूण मासा रोगता प्रमाणे आमी जेवचे न्हय म्हूण मासा प्रमाणे जेवचें म्हूण आमकां मासा रोगतान कायदो ना. मासा रोगता प्रमाणे जियेतात जाल्यार तुमी मरतल्यात, पूण आत्म्या वरवीं कुडीच्या कन्यांनी जिवीत जीव काडशात जाल्यार तुमी जिवी आसतल्यात. देवाचें उतर हें. उबी रावया. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. बापा, सर्गीच्या आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिन वाचतां, कित्याक सोयच्या राज्याचे गोठ तुवें लालनाक उक्ते केले. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्po तुमचे सवे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. जेजून म्हणलें, बापा, सर्गा आनी पृथ्वीच्या दुनिया ह्यो वस्तू जाणाऱ्यांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्योय आनी सुपुल्ल्यांक उक्त्यो केल्योय म्हूण हांव तुका दिन वाचतां. पळय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा.
आनी पुताक कोणूच अळकोना बगोर एकलोच बाप तशेंच बापाक कोणूच अळकोना बगोर एकलोच पूत आनी ज्या मनशाक पूत आपले कुशीन बाप दाखयतोच सगळीं तुमी कोस कोत्तात आनी ओज्याच्या बारा काल आसात तीं म्हजीशीं यात आनी हांव तुमकां समाधान कोत्तलों म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवी काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें तर म्हजें जूं सोंपें आनी हळू म्हजें ओजें जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमानी मोगाच्या बाबा भयणीनो कोरोना व्हायरस ही पेस पिडा संवसारांत सुरू जाल्ल्याक आख्खे मनशाकूळ एके भाशेन कुसांबळायक सांपडलां ही पेस पिडा सुरू जाल्ल्याक जायत्याचें जिवीत हाल्लां जायत्यांच्यो सिरवेस्यो वचून एके भाशेन हो लोक बेकार जावन प्रस्नांक सांपडला जायत्यांचीं घरचीं हे पिडेक सांपडून तीं सगळीं संकश्टाक सांपडल्यांत जायत्यांचीं घरचीं मरून तांच्या कुटुंबांनी एके भाशेन दुखाचो पड्डो कसो आयला हे भाशेन हे पेस पिडेक लागून मनशा कुळाचें जिवीत हालतें दोलतें जालां असल्या वेळार मोगाच्या बाब भयणीनो जायत्यांच्या मनान प्रस्न येतले आमी कितें करचें कोणाशी आमी धांवचें कोण भाशेन ह्या प्रस्नाक आमी फुडो करचो कोण भाशेन ह्या आमचेर पडलेल्या ओज्याचेर ओजें आमी कशें ताणचें बाब भयणीनो आयच्या वाचपांनी आमकां हाचो जबाब मेळटा पयले सुवातेर आमी पयलें वाचप पळोवया जाकारियस प्रवादिच्या पुस्तकांतलें वाचप इस्रायल पोरजा बाबिलोनीन निर्वाशी आसली गुलामपणान आसली आतां परत ती आपल्या गांव घरा पावली तेन्ना तांणी पळयलें सगळेंच तांचें निसणटण जाल्लें तांच्या गांवचें निसणटण तांच्या देव मंदिराचें निसणटण तांचो गांव सगळोच पाड जाल्लो आनी आमी जाणाव हे पोरजे केन्नाच पॉलिटिकल फ्रिडम कसो नासलो एका फाटल्यान एक राष्ट्र येवन तांचेर जबरदस्ती चलयताले तांचेर राज चलयताले आमी जाणाव जेजू आयलो तेन्ना रोमकार तांचेर राज चलयताले म्हणून एके भाशेन हे पोरजे केन्नाच एक फ्रिडम कसो तांकां मेळूंक ना आनी बाबडीनो असल्या परिस्थितीन आसतना ही पोरजां आपल्या दोळ्यांनी तेल घालून सोडवणदाराची वाट पळयताली कित्याक देवान हे पोरजेक एक सोडवणदार बसयल्लो आनी ही पोरजां अदीक करून असली परिस्थितीन आसतना संकश्टाच्या वेळार ती एका सोडवणदाराक रावताली पूण कसलो सोडवणदार जायत ती रावताली ती सोडवणदार जावन आसलो एक बॉलिस्ट झुजारी कसो एक वॉरियर कसो एक राजा कसो जो सगळोच बळान भरलेलो जो सगळोच पोदवेन भरलेलो जो ह्या सगळ्या दुस्मानाचो भस्म करतलो आनी इस्रायल देश एक मुख्य देश करतलो पयलो देश करतलो असलें तांचें चिंतप आसलें पूण जाकारियस प्रवादी हे पोरशेक एक संदेश दिता कसलो संदेश कुशालकायेचो बोरवाशाचो पयलेच वडींनी आमी आयकलां सियोनाचे दुवे एकदम खुशाल जा जेरुसलेमाचे दुवे आनंदाचे उल्हास सोड हो पळय तुजो राजा तुजेशी येता पूण राजा कसलो न्हय इस्रायल पोरजा रावताले तसलो राजा पूण हो राजा जावन आसा भोलो हो राजा जावन आसा प्रमाणीक
हो राजा जावन आसा जैतिवंत, एका गाडवाचेर बसून येतलो राजा असलो जावन आसा तो राजा. न्हय एका घोड्याचेर बसतलो. घोड्याचेर बसतले राजा झुजाक वेताले, पूण गाडवाचेर बसतले राजा समाधानाची बोली करूंक येताले. दे वेंट ऑन अ डॉंकी टू प्रमोट पीस. आनी हेच एके भाशेन दाखोवड कोत्ता की जेजू येवचो आसा तो राजा, वो सोडमंडार येवचो आसा तो राजा न्हय संवसारी राज चलयतल्या राजा भाशेन, पूण ताजें रायपण एके वेगळेच भाशेचें. आनी हीं उतरां जीं आमी आयकल्यांत, तो एका गाडवाचेर बसून येतलो राजा आमी खरीच भाशेन आयकता. जेन्ना जेजू जेरुसलेम प्रवेश करतना एका गाडवाचेर बसून तो गेलो. एके भाशेन आमी ह्या जेजूच्या कोस्तांच्या आयतारा हें वाचप एके भाशेन रिफर केल्लें आसा उगडास कोच्च्याक, की जेजू जें कितें जकर्यास प्रवाद्यान जेजू विशीं बरयल्लें, जेजू सगळें शांती पावलें जेन्ना जेजू जेरुसलेम प्रवेश करतना एका गाडवाचेर बसून आयलो, दाखोवच्याक की तो एक राजा, शांती करूंक आयलोलो राजा. तो एक राजा जो मनशांक शांती घेवन आयला. आनी आयच्या शिव वर्तमान बाबडीनो आमकां जेजू खरीच भाशेन म्हणटा, सगळीं तुमी खोस कोत्तात, ओज्याच्या बाराकाल आसात ती म्हजी शिंयात. हांव तुमकां शांती दितां, हांव तुमकां समाधान दितां. बाबडीनो आमी पळयता जेजून न्हयच फकत हीं उतरां उसारलीं, पूण ताच्या जिवितान आमी पळयता कोण भाशेन जेजून शांती मनशांक वांटली. जेन्ना तो खोडकार जेजू सरशें आयलो, सायबा तुका खुशी आसल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजू म्हणटा, वय म्हाका खुशी आसा, तूं नितळ जा. हो मनीस बरो जावन शांतीन गेलो. ती पोर्तुगालान सांपडली वस्तरी जेजू म्हणटा, वच आनी आनीक पातक करिनाका, हांव तुजीं पातकां बक्षितां. ती वस्तरी शांती समाधान घेवन आपल्या घरा पोत्तली. ती नायमीची वस्तरी, तिचो पूत संपलोलो. जेजू तिका म्हणटा, रडूं नाका. तिच्या पुताक नवें जिवीत दिता. हे वस्तरेक जेजू शांती फावो कोत्ता. ते समारितान वस्तरेक जेजू म्हणटा, हांव तुका जिविताचें उदक दिता. ही वस्तरी जेजू सगळें मोग अणभवता, शांती अणभवता आनी शांतीची खबर दुसऱ्यांक सांगता. जेन्ना जेजू पुनर्जीवन जालो, जेजूचे शीस सगळे भिरांतीन घरान बंद करून आसले. जेजू आमचे मोदें येता आनी म्हणटा, शांती तुमकां. भिरांकूळ जाल्लीं काळजां एके भाशेन जेजू मोवाळायता, तांकां शांती वांटा. तर बाबडीनो, जेजूच्या आख्या जिवितान पळोवंक गेल्यार जेजून बापाची शांती मनशांक वांटली. जेजू जालो बापाची शांती स्वरूपकार. म्हणून जेजू जेन्ना तो आमकां म्हणटा, सगळीं तुमी खोस कोत्तात, ओज्याच्या बाराकाल आसात ती म्हजी शिंयात. जेजू बेश्टींच उतरां उलयना, पूण आपल्या जिवितांतल्यान ताणें ही शांती मनशांक वांटली. जी मनशां जेजू सरशें आयलीं तांणी जेजू कडसून शांती अणभवली. आनी खरेच भाशेन जी मनशां जेजू सरशें ल्हानविकायेन आयलीं, तांकां ही जेजूची शांती अणभवूंक मेळ्ळी. न्हय ते गोरवीस मनीस जे आपल्याचेरूच एके भाशेन पात येताले, देखून फारिझेव धर्मशास्त्री, तांकां देवाचे गूट लिपून उरले. आनी हेंच कितें जेजू आयच्या मागण्यांतल्यान एके भाशेन बापाक दिनवासता, कित्याक स्वर्गीच्या राजाचे गूट ताणें ल्हानाक उक्ते केले. न्हय गोरवीस मनशांक ताणें आपली काळजां मनां जेजूक आनी जेजूचे सडवणेक ताणीं दांपलीं, कित्याक ते गर्वान भरलेले. पूण ल्हानवीक मनशांनी जेजूची शांती अणभवली, तांकां देवाच्या राजाचे गूट उगडापे जाले. कित्याक देवाच्या राजाच्या गुटांक ती आयतीं आसलीं, उक्तीं आसलीं, ल्हानवीक आसलीं. आमच्या जिवितान अशेंच आमी शांती अणभवतले जाल्यार आमी ल्हानवीक जावंक जाय. जेजू सरशें आमी येवंक जाय. हांव सुरवातेच्या उतरांनी भगीन आगुस्तिनाची खबर कोत्तालो. तो आपल्या जिवितान आपल्या जिविताचो ओड सोदूंक भोंवलो. संवसारी दादोसपणांनी ताणें जिविताचो ओड सोदलो, पूण ताका जिविताचो ओड मेळूंक ना. ही डीड नॉट फायंड मिनींग टू हीज लायफ. सो शेवटी जेजू सवें खरी शांती आसा, जेजू सवें खरो जिविताचो ओड आसा म्हूण ताका कडून आयलें. आनी ह्याच खातीर सर शेवटी तो म्हणूंक पावलो, तुवें म्हाका रुसलें सुमया तुजे खातीर, आनी म्हज्या काळजाक शांती ना बगर तुजें सवें. तर बाबडीनो, आमच्या जिवितांत आमच्या अवघड परिस्थिती मदें आसतना
जेजूचेर आमचो विस्वास ठेवुया. ताच्या उतरांचेर विस्वास ठेवून जेजू सरशें आमी येवया. तो आमकां बरी शांती दिता, तो आमकां खरें समाधान दिता. आमचें जू एके भाशेन तो समजता आनी आपलें जू आमचें दिता. आमी जाणा जेजू आपल्या बापायक बागेन जुजेक थोबयाच्या कामान आदार कोत्तालो आनी जुजे असल्यो जू तो तयार कोत्तालो जी आमी गोरवांचेर घालता जोताक वता तेन्ना. आनी जेजूक बेस बरें खबर आसा खंयचें जू कोणाक बरें लागू जातलें. तेच भाशेन जेजू बाबडीनो जेन्ना तो म्हणटा म्हजें जू तुमचेर घेयात, जेजू जाणा आमच्यान कितलें लेगून आमच्या जिविताचे जू आमच्यान व्हरूं येता, आमच्या जिवितांतले खुरीस आमच्यान व्हरूं येता, संकोच व्हरूं येता. जेजू आमच्या बरोबर चलता, जेजू आमच्या सांगाता आसा. तर आमच्या जिवितान जेजूच्याच उतरांचेर खोल विस्वास ठेवून आमच्या बोडाचेर न्हय, संवसारी वस्तूंचेर न्हय, पूण जेजूचेरूच खोल विस्वास धरून आमी जेजू सरशीं येवया. आमचें दूख आमचें संकोच ताचे एके भाशेन काळजान घालुया आनी खरी शांती जी जेजू आमकां दिता ती आमी घेवन ह्या संवसारान जेजूचे शांती समाधानाचे आमी दूत जावंक, हातयारां जावंक जेजूची कृपा आनी बोड आमकां जण एकल्याक ह्या मिसांत मागून घेवया. देवाच्या उतरांतल्यान आमचो बाबार्थ जिवो जाला, होच बाबार्थ आमी सांगाती उसारुया. सोत मानता देवाक, सर्वविदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्मे वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मारी थावन जल्मलो, होंच पिलाता खाल ताणें खोस सुचले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार सोडलो, सर्पविदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आपणा सरशीं येवंक आमकां आपयतलो जेजू आमची मागणी आयकूंक सदांच तयार. आमी आतांच उसारलेल्या बाबार्थाच्या उसवाडान आमची मागणी शांतीच्या बापा सरशीं आमी आतां घालुया. फ्रांसीस आमच्या पाप सायबाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक, तशेंच आमची फिरगोशेन वावुरतल्या याज्ञीक भावांक आनी हेरां धार्मिकांक बापान आपल्या पुता जेजूच्या मोगान ओदीक गोड करूंक आनी आपल्या जिविताचे सालीन जेजूच्या मोगाचे जिवे गोवायते जावंक बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमच्या देसान धर्मा जाती खातीचो भेदभाव वाडत वेता. असलें हें समाजीक आनी राजकीय वायट नपयत करूंक आमचे आमदार, मंत्री आनी फुडारी वावुरल्या प्रमाण देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. ह्या म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारान जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 4 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय, निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी घोटाय, पिडेन कश्टवतल्यांक बेगीनच पिकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार प्रमाण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमी सगळीं जितले पावटी पवित्र मिसाच्या बलिदानान वांटो घेता तितले पावटी आमी आमचे घोराबे, आमचे समुदाय आनी आमची फिरगोज एकामेकाच्या मोगान आनी हुस्क्यान भरिल्ली जावन एकामेकाच्या जिवितान शांती समाधान हाडूंक वावरूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. सर्गीच्या मोगाळ बापा, तुजे काकलुतीचेर पातयेवन आमी आमची मागणी तुजे मुखार घातल्यान ती तूं दोयेन आयकून घे आनी आमकां सगल्यांक तुजे कृपेन आनी काकलुतीन तुज्या शांतीच्या मार्गान चलोवन व्हर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रुसणारा आमी तुका दिन वाचता.
आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता फ्री तुवें दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो सासणाच्या सासणांक देवाक सोय सर्वेस्परा तुज्या रोसणारा आमी तुका दिन वाचता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता दाखवालीन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो सासणाच्या सासणांक देवाक सोय मोशा बाबांबडीनो हे आमचें बलिदान सर्पविदार देवा बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात सर्वेस्परा आमच्या बापा तुज्या नांवाच्या मानाक आमी भेटयता ते बोली वरवीं आमची ओतोसकोना नितोड जावं आनी सर्गींचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफोळ कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पो तुमची सवे आसूं आमचीं काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पविदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवारी मारयेतावन जोल्म घेतलो कुर्साचें मरण सोंसून सासणाच्या मोन्नांतलीं आमकां सोडयलीं आनी मोन्नांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदुतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर दलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरीं गायता पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पो तूं सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उन सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय उन सर्गी तुका सय सय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन खोस मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavartaso good porgo tuya, Jesu melo, Jesu jivon sala, Jesu noviane tolo. Bapa Jezuच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल सुखां समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या पिस्मेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या वागण बापा
फिलिपनारी आमच्या गोवले बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तुका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणीच्या लुटको तांकां ज्येश्ठ गतीर मेल्यान समेस्तां तुजे पळजय तुका मोड पडून फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कुमाय मायतां कर्मरे देवाचे माहीत सांगाती शपती भगवान तुसे भगवान दोदोतान सोरकाडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर संदेशाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुज्या महिमा गावून आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Deus te suborvi, Deus te sangata, Deus te sutai, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमचो स्वर्गीचो बाप जावन आसा शांतीची जोर आनी जेजू जावन आसा त्याच बापाचो उपकार आमकां ताणें तोच जावन आसा शांतीचो कुंवर. ह्या जेजूची शांती आमच्या जिवितान आमी दिसान दीस अणभवूंक सगळें आमचें जिवीत त्याच जेजूच्या हातांतल्यान बापाक आमी उबारुया आनी ताजी शांती आमी घेवन ह्या संवसारान ताजे शांतीचे दूत आमी जावंक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापाचो आदार मागुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीं आमचीं बातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सुवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वनरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या ससनांक. सुमयाची शांती सदां काल तुमची सवय आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजी कुळान रोगात आमी सेवंक वेतांव ती आमचेर सोबती आनी खास तळी नासांव पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडी भलायकी आनी अवकात दिवं. आपली शांती अणभवूंक आमकां आपयतलो शांतीचो कुंवर जेजू पळय आसा. इस्ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं जावन आसा सुभागी. सुमया ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. बापा येद्या व्हडट्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्लें सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू. आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. बसुया. सुमानाची कार्यावळ मेलोल्यांक मिसाये परी सोमारा दीस पीटर पॉल डायस संतरशेट पयल्या वर्साची मीस. बेरेस्तारा दीस विसेंट जॉन रॉड्रिगीस नायकावाडो म्हयन्याची मीस. बाबा भडिनो आमच्या देशान आनी आमच्या गोंयान कोरोना व्हायरस पिडेच्यो केसीस वाडत आसात.
फावो ते उपाय घेवन ही पिडा अदीक पसरना जावंक एक चितान बावुरची गरज आसा. एकामेका पासत मागून एकामेकाचें बरें चिंतून फावो ते प्रिकॉशन्स घेवन आमची तशेंच समेस्तांच्या जिवाची काळजी घेवंक जावन दी आमचो व्हड हुस्को आनी आवंडो. तुमकां सगल्यांक म्हज्या याज्ञीक बाबांच्या नांवान सूख शांतीचो आनी बरी भलायकेचो आयतार आनी सातळो आमी आवंडेतांव आनी मागतांव. उबी रावया. बाबडीनो, तुमी जाणांत कालच्या दिसा आमचो पेदो विवियन ह्या संवसाराक वतरला. मागुया देवान ताका सुर्गींची शांती फाव करूंक आनी कितें भाशेन ताच्या कुटुंबाक देवान बुजवणीचो सांगात दिवं. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. सर परविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.